जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर सुत्रा वळ 11 ते 19. पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिलाय ते आमचे वरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिलाय तांचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतलो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतलें उतर खरें जावचे खातीर जाचें निसंतन जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच बारावन ताचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सरशीं येता आनी म्हजो संतोश तांकां सोपूर्णायेन मेळचे पासत अजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. हांवें तुजें उतर तांकां दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार ताचो द्वेस करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नश्ट्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलेले खोर. तुजें उतर सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठयल्यात आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलेले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारतां. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.